वचन मेरे पाँव के लिए दीपक हैं और मेरे मार्ग का उजियाला है। तेरा वचन मेरे पाँव के लिए दीपक है। पहिले वाचप राजाच्या पुस्तकावले वाचप. आहाब राय समारियाचो राजा हाचे राजमहालाच्या भोगले जेज्रेएलाच्या नाबोताचो एक दाखामळो असलो. आहाबान नाबोताक म्हळे, वारे घेवंक तुजो दाखामळो म्हाका दी, कित्याक तो म्हज्या घरा भोगलेक पडटा. तुका जाय जाल्यार म्हज्यान ताच्या बदलेक दुसरो अदीक बरो मळो दिवंक जाता. अशें नाका जाल्यार पयशांनी तुका ताचे मोल फारीक करता. नाबोतान आहाबाक जबाब दिली, म्हजे पुर्वजांचे दायज हांवें तुका दिवचें हे सर्वेस्पर निर्मिना जावं. म्हज्या पुर्वजांचे दायज हांव तुका दिवचो ना. हे जेज्रेएलाच्या नाबोताची उतरां आयकून आहाब दुखेस्त जालो आनी रागान भरून घरा गेलो आनी आपल्या खटल्यार न्हिदलो. आनी ताणें आपलें तोंड दुसऱ्या वाटेन केलें. तो जेवणय घेयना जालो. जेजेबेल ताची पत्नीन ताचेशी आयली. तिणें ताका म्हळें, तूं इतलो दुखेस्त कित्याक आनी कित्याक तूं जेवी खायनाय. जेजेबेलाक आहाबान जबाब दिली, जेज्रेएलीच्या नाबोता कडेन हांव उलयलो आनी ताका हांवें म्हळें, तुजो दाखामळो म्हाका विकतो दी. तुका जाय जाल्यार ताच्या बदलेक म्हज्यान तुका दुसरो दिवंक जाता. पूण ताणें म्हळें, म्हजो दाखामळो हांव दिवचो ना. आनी जेजेबेलान ताच्या पत्नीन ताका म्हळें, इस्रायेलीचो राजा तूं न्हय. उठ आनी जेव आनी कुशाल जा. जेज्रेएलाच्या नाबोताचो मळो हांव तुका दितली. म्हणटच आहाबाच्या नांवान तिणें चीट बरयली आनी ताचेर ताची मोर मारली आनी ह्यो नाबोता बरोबर रावतेल्या सगळ्या जाणट्यांक आनी कुंवरांक धाडलो. चिटीचेर अशें बरयलेलें आसलें, एक उपवास परगट करात आनी नाबोताक लोकां फुडें बसयात आनी ताचे मुखार दोगा खोट्या मनशांक दवरात आनी ते ताचेर खोट्यो साक्षी घालून अशें म्हणून दीत, देवाचेर आनी राजाचेर तुवें शिराप घालाय. मागीर ताका भायर व्हरून ते पात्रांवन ताचो जीव काडटात. नाबोताच्या शहरांतल्या लोकान त्या शहरांत रावतेल्या जाणट्यांनी आनी कुंवरांनी जेजेबेलान चिटीचेर बरयलेलें आसा तशें केलें. ताणें एक उपवास परगट केलो आनी नाबोताक पर्जे मुखार धाडलो आनी दोगा खोट्या मनशांक ताचे मुखार दवरले आनी ताचेर अशे फटकिरे अपराध मांडले. नाबोतान देवाचेर आनी राजाचेर शिराप घाला. ताणें ताका शहरांतलो भायर व्हेलो आनी पात्रांवन ताचो जीव काडलो. उपरांत ताणें जेजेबेलाक सांगून धाडलें, नाबोताक पात्रांवन जीवशी मारलो. नाबोताक पात्रांवन जीवशी मारलो म्हूण आयकना फुडें जेजेबेलान आहाबाक सांगलें, उठ आनी जेजेएलाच्या नाबोताचेर विकतो मागलाय तो दाखामळो तुज्या अधीन कर, कित्याक नाबोत आनी ह्या संवसारांत ना. नाबोताक मेला म्हूण आयकना फुडें आहाब उठलो आनी जेजेएलाच्या नाबोताचो दाखामळो आपल्या ताब्यांत करूंक थंय गेलो. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार.